नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. अशें म्हटलें वयता की जेन्ना सरकार आनी अपोजिशन आपली भुमिका जबाबदारी बऱ्या पद्दतीन पार पाडिना त्या टायमार सामाजीक कार्यकर्ते म्हणजे सोशल एक्टिविस्ट आनी पत्रकारिता हांची जबाबदारी खूब मोठी आसता. आनी अशा टायमार सोशल एक्टिविस्ट जर जास्त एक्टीव आसले जाल्यार बऱ्यापैकी अपोजिशन आणि सरकार ह्या दोगांचे दोळे उगडे येता. आज गोंयांत पळयलें जाल्यार सोशल एक्टिविस्ट आहा पळय ते खूब एक्टीव जाल्ले आसा आणि बऱ्याचशा विशयांचेर ते प्रकाश घालतात, बऱ्याचशा विशयांक ते वाचा फोडटात. आज अशाच प्रकारे आमच्या बरोबर आमच्या स्टुडिओन आसात एक सोशल एक्टिविस्ट आणि सगळीकडे आपली हजेरी लावून सगळ्या विशयांचेर आपले मत मांडणारे बाब तनुज अडवलपालकर. तनुज बाब, आमच्या स्टुडिओन तुमचे स्वागत आसा. धन्यवाद. नमस्कार. तनुज बाब, एक सांगात, तुम्ही पणजेन रावतात आणि पणजे स्मार्ट सिटीचे जे काम चालू आसा आणि पणजेन स्मार्ट सिटीच्या कामामुळे जी दुर्दशा जाल्ली आसा पळय, अक्षरशः पणजे रुईन जाल्ली आसा. नेमकें हें प्रकरण कितें? फाटली 4 वर्सां हें काम चालू आसा आणि एक धिम्या पद्दतीन चालू आसा. ज्या पद्दतीन जावंक जाय त्या पद्दतीन जायना. हेजेर नेमकें तुमकां कितें सांगपाचें? बरोबर आसा, कारण जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केलें की ऑल ओव्हर इंडिया 100 स्मार्ट सिटी जातल्यो म्हणून, आनी ह्या 100 सिटीन पणजेचो एक भाग आसा, म्हणजे पणजी सिटी म्हणून तांच्यांनी पणजेचो आसपाव आसलो. हय, पण पणजी सिटी खऱ्या अर्थान ज्या कॉन्ट्रॅक्टरांक तांच्यांनी दिल्लें कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर दिल्लें ना, तांचें नांव गांव कोणाकूच खबर ना, पणजेकारांक तर ताची नॉलेजूच ना. दुसरी गजाल, हो टेंडर जो आसा तो कितल्या कार्यकाळान कंप्लीट करपाक जाय हें कोणाक खबर ना. म्हाका दिसता जेन्ना प्रधानमंत्रीन जेन्ना डिक्लेअर केलें तेन्ना दे हॅव सेड वी आर गोइंग टू कंप्लीट दीस पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट विथीन 3 years. आता कमीच कमी ना सुद्धा म्हटल्यार 8 वर्सां उलटली. पण अजून पर्यंत पणजेचे जे स्मार्ट सिटी म्हणून स्वप्न आशिल्लें 3 वर्सांनी पळोवपाचें लोकांक, ते आज खऱ्या अर्थान लोकांक मनस्ताप जाल्लो आसा. म्हणजे हें काम ही स्मार्ट सिटी नासल्यार जाता पूण हें नाका अशी परिस्थिती जावन दवरिल्ली आसा. मुद्दम पळया, खंयचें जर काम करतलो जाल्यार देर इज द प्लॅनिंग, आनी प्लॅनिंगा नंतर तांच्यांनी एक गजाल थारूंक जाय की एक्झिक्युशन कशा पद्दतीन कितले टायमा भितर एक्झिक्युशन जातलें. आनी ताज्या भितर जेन्ना टेंडर आसता पळय ताज्या भितर आनी एक गजाल एड जाल्ली आसता, ती म्हळ्यार सेफ्टी. इट इज द सेफ्टी ऑफ वर्कर्स वर्किंग देर अँड द पीपल हू आर सराउंडिंग जे एरियन आसा पळय तांगेली सेफ्टी तातूंत एड आसता. आणि एक महत्वाची गजाल, आता पळयात हें काम चालू आसा, फाटली 7-8 वर्सां काम चालू आसा, पण फुल स्विंग काम जें आसा पळय ते फाटली 3 वर्सां 2-3 वर्सां हें सगळें खणून घातलेलें आसा, सगळ्याक वयता तें खणून घातलेलें आसा. ताका टायम बाउंड ना, कांय ना. पण महत्वाची गजाल हांगा म्हणजे हांगासर आतां CCP आहा पणजे. CCPक सुद्धा म्हाका दिसता खबर ना, ते सुद्धा सांगता, CCPचे कावन्सिलर सांगता की आमकां कॉन्ट्रॅक्टर नेमको कोण तो खबर ना, हांगासर खंयचें काम चालू आहा आनी तो कोण करता, तेजे कितक्या टायमान ते कंप्लीट करूंक जाय किंवा तेजें कॉस्टिंग कितें हें खंयसरूच हांगासर हें केल्लें ना. म्हणजे नेमको हो कितें गोलमाल चल्ला की कितें चल्लां? हांव तेंच तुमकां सांगूंक सोदतां. मुद्दम पळया, खंयचोय कॉन्ट्रॅक्टर जाका टेंडर अलॉट केल्लो आसता ताणें आपलो बोर्ड मारपाक जाय की अमूक अमूक कंपनीज हें काम अमूक कंपनी करता म्हणून. एक गजाल जाली अशी, PWDचो व्हेरी क्लास 1 ऑफिसर हांव तांच्या बरोबर बशिल्लो, टू बी व्हेरी प्रिसायसली PWDचो चीफ इंजिनियर, एक्झिक्युटीव चीफ इंजिनियर, हू इज द हेड चीफ इंजिनियर, तांच्या मनान प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर, तांकां विचारलें पणजेन जितलें काम चलता हाजें म्हटलें मातशें सांगा कित्याक हें कंप्लीट काम. तांच्यांनी लिटरली हात उखल्ले आपले, अशें वयर काडले. म्हळ्यार कितें खबर आसा, हातून मला PWDन मला कितें हांगा पणजेन मला कितें चलता पळय PWD कांयच खबर ना. आमची ड्युटी फक्त म्हळ्यार सरकारान थारयल्या कितें विथ रिस्पेक्ट टू स्मार्ट सिटी, फक्त तांकां जागो दाखोवन दिवप
आनी वळख करून दिवप जाग्यांची. हांगासर चेंबरा थंय चेंबरा अशें हें सगळें दाखोवपाचें कार्य आमचें. बाकी सगळें काम जें आसा पळय एग्जिक्युशन तें सेंट्रल गव्हर्मेंट करता. ताज्या नंतर आमदारान सांगलें आपल्याक कांयच खबर ना, मेयरान सांगलें आपल्याक कांयच खबर ना. बट वेर इज इन केस स्मार्ट सिटीच्या कमिटीन दोगूय जाण आसात. तांकां कशें खबर ना म्हणजे खंयच्योच मिटिंग्यो करुना आनी आमदाराक आनी मेयराकूय कळून जर दिवना हाजो अर्थ सेंट्रल गव्हर्मेंट डायरेक्ट तुमच्या एरियेन आयला आनी आपल्याक जाय तें करतलो आनी तुमकां कांयच खबर ना. कोणाकूच विश्वासान घेना. हांगासले लोकप्रतिनिधी आहात तांकां कोणाकूच विश्वासान घेवना अशें तांकां विश्वासान घेना. आतां दुसरो विशय आसा हांगा तुम्ही बारकायेन पळयात खंयचें काम आसा पळय तें सिस्टमीन वयता. एका पार्टान एक काम एकदां सुरू केलें ताच्या नंतर दुसरो पार्ट घेतलो, तिसरो पार्ट घेतलो, चवथो पार्ट घेतलो. पण हांगासर तें जायना. हांगासर एका टायमार सगळी पणजी अख्खी पणजी फोडून घातल्या. एक्झॅक्टली. आयज खंयचो रस्तो उगडो आसा आनी तो फाल्यां केन्ना खंयचो रस्तो बंद जायत पळय तें सांगून नजो. पूण हें जेन्ना करता पळय तेन्ना आनी एक विशय आसा. पणजेन बिझनसमॅन आसा, पणजेकार आसा, पूण खंयसरूच पणजेकार हांगासर खंयसरूच आवाज उठयता आसतना दिसना किंवा आवाज काडटा आसतना दिसना. कशें आसा न्ही की पणजेन जे कोण बिझनसमॅन आसा, लोकल्स आसा, एक वेळ तांकां खंय ना खंय आमदाराचो फियर आसूं येता किंवा म्युनिसिपालिटी फाल्यां आपल्याक त्रास करूं येता अशें तांकां एक फियर आसा. आनी बिझनसमॅन जे सादे धाकटे बिझनसमॅन आहा ते तुका अशा पद्दतीन रिवोल्ट करून येनात की तांकांय बाबड्यांक भिरांत आसता फाल्यां म्हाका त्रास करता म्हजो धंदो पेड्यार जातलो म्हणून. पण म्हजे विचार एक अशें हाजेर ह्या पॉयंटाचेर येता की बिझनसमॅन जे आसा पळय ते उलोवचे ना पण ते कृती करतले खंय ना खंयच्या हातूंच्यान. एक वेळ ते फाटल्यान उबे रावन कोणाक तरी मदत करून हाका उडया हांच्यानी आमगेले पाड घातिल्ल्या बिझनसूय ठप्प केल्लो आसा. बट सेम वे खऱ्या अर्थान हे राजकारणी आतां हांगा इलेक्ट करून हाडणारे कोण लोक सामान्य जनता ते वोट मारतात. लोकांनी हेची दखल घेवंक जाय आनी लोकांनी दखल अवश्य घेतिल्ली. ते रस्त्यार येनात पण भितरल्यान जो खतखत्ता पळय तांगेलो जीव तो आमकां तरी फील जाता म्हणून आमी एक्टिव्हिस्ट रस्त्यार आयल्यात. न्हू पूण बऱ्याच फावटी अशें आमी पळयलां फाटल्या कांय वर्सां भितर पणजेकार असले पळय पणजेकार एक ठरावीक सरकारां जर सत्तेर हांगा आसा आनी तेंच्या विरोधान वचोंक जाय जाल्यार रस्त्यार येताले. हो एक भाग हांगासर सदांच जाता आनी तो सगळ्यांनी पळयल्लो आसा. दुसरी गजाल आतां पळय बिझनसमॅन आहा गेले म्हाका दिसता वर्स 2 वर्सां सगळे बिझनस ठप्प जाल्ले आसा. बिझनस सारके कमी जाल्ले आसा. दुसरी गजाल म्हत्वाची म्हणजे हांगासर अपघात जाले. हांगासर तुमचो एक्स कावन्सिलर आसा पळय ताचो भुरग्याक एक्सिडंट जावन तो गेलो. एक्चुअली सिरियस गजाली म्हाका दिसता 2 जाण हांगासर हें जाले. त्याच्या भायर कितकेशे एक्सिडंट जाले. पूण हें आतां पणजेकारांनी कितको ते पर्यंत सहन करपाचें. हांव त्या एक्सिडंटाचेर मुद्दम येता तुमकां. जेन्ना एक्सिडंट जालो आय वॉज द फर्स्ट एमॉंग द एक्टिव्हिस्ट एंड अदर्स. थंय हांव पयलीं पावलो. हांवें सगळें तें निरीक्षण केलें. ताज्या नंतर कळ्ळें की अशा पद्दतीन हें जालां म्हणून. माय कन्सर्न वॉज फर्स्ट लॉस प्रिव्हेंशन. आय ऑलवेज बिलीव इन लॉस प्रिव्हेंशन. सेफ्टी म्हणटा ती खंयच नाशिल्ली. आमी जेन्ना बोवाळ मारले एक्टिव्हिस्टांनी जेन्ना बोवाळ घालो ताज्या नंतर पत्रे मारले कळ्ळें न्ही. देन इट वॉज पेंटेड मागीर लायटी घाल्यो. म्हजें म्हणणें अशें न्ही सरकार जेन्ना हे टेंडर घेता पळय हांव मुद्दम सांगता हांव तुमगेले मातशे विशयाचें डेविएट जावन मुद्दम तुमकां सांगता आनी मागीर तुमगेले हाजेर प्रश्नाचेर येता हांव. लॉस प्रिव्हेंशन हो प्रकार कसो आसा की तातूंत एड आसता की हें तुवें सगळें सेफ्टी पळोवपाक जाय कामगारांची प्लस जे सरावंडींग लोक आसा ते फुटपाथार कोण वतले आनी कोण वतले तांची सेफ्टी पळोवपाक जाय. कॉन्ट्रॅक्टान हें नमूद केल्लें आसता. आतां हो कॉन्ट्रॅक्टाच्या भितर जे कार्य जाता ते सेंट्रल गव्हर्मेंट जावं स्टेट गव्हर्मेंट जावं तांच्यांनी दखल घेतली काय तांच्यांनी तांकां तांगेले रिवेल केलें काय इवॅल्युएट केलें काय काम तशातलो प्रकार कांयच जावना. सो हांव जापसालदारकी कोणाची धरूं जाय तुगेल्या मुख्यमंत्र्याची. आतां सद्या PWD मिनिस्टर म्हणून तोय आसा. होम मिनिस्ट्रीकूय हें येता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक येता PWD सगळ्यांक येता. म्हाका इतलेंच सांगा हे एकूय डिपार्टमेंटान वचून तांकां बाबा आपोवन मिटींग घेतल्या काय फक्त डायरेक्ट कोणा कडेन वता तुगेलो तो संजीत रॉड्रिगीज तोच मिटिंगाक येता तोच थारयता. पण वेदर इज आन्सरेबल टू चीफ मिनिस्टर अदर स्टेट ऑथॉरिटीज अशें कितें आसा ना तो येतलो आनी घरां सुद्दां मोडून वतलो लोकांच्या घरांनी खणटलो. हाका कितें कोण विचारपी आसा काय ना. ना हांगा कशें आसा हांगा सरकाराची एक जबाबदारी आसता. सरकार हे जबाबदार आसूंक जाय न्ही. एक्झॅक्टली. दुसरी गजाल सरकारान तो समजा तो ऑफिसर नियुक्त केल्लो आसा तो तितको आन्सरेबल आसता पूण ते ऑफिसराची खंय पर्यंत जबाबदारी आसता हो एक भाग. आतां दुसरी गजाल आसा. आतां म्हाका एक सांगात आतां हो मार्च म्हयनो जालो. एप्रील आनी मे गेल्याच्या नंतर पावस येतलो.
तुमकां दिसता की पूर्णपणान खणून घातलेलें पणजी आसा पळय ती ह्या पावसा पयलीं सगळें कंप्लीट जातलें अशें तुमकां दिसता? अजिबात जावचें ना. हांव तुमकां एक गजाल सांगता. हाजे कडेन भोसले कॅफे भोसले पळय ताच्या समोर मातशें फुडें तांच्यांनी खणिल्ल्या. कितें तांगेलें मिस प्लॅनिंग तें पळय. तांच्यांनी खणपाक सुरू केलें, थंयसर तांकां भरमसाट उदक मेळ्ळें. पणजे उदकाक तेंकूंक जाय सगळ्यांक खबर आहा. इतलें उदक मेळ्ळें, तांच्यांनी कितें केलें खबर आसा? परत माती घालून आनी पॅक केलें, दुसरे कडेन खणलें. तशेंच पॅक केलें. तशेंच पॅक केलें. अरे म्हणजे तूं हे पिशापणाची वृत्ती हे कितें चल्लां हांगासर? ही स्मार्ट सिटी करच्या खातीर हे लोकांक फोडून घालतले. हे पावसान तुका सांगता गव्हर्मेंट कोण तरी तांगेले सांगले येवन की तुम्ही वायल वॉकिंग तुमगेली सेफ्टी तुम्ही पळया म्हणून. लक्षात दवरा, जे कोणी कितें म्हणा पळय ते 1000% करेक्ट. आनी त्या मनशाक विचारपाची गरज आसा, कारण ताका फील आयला आसतलो की बाबा हे स्मार्ट सिटीचें काम आसा पळय ताची क्वॉलिटी आसा पळय. आय डाउट ऑन दॅट क्वॉलिटी. सगळें काम सब स्टँडर्डचें. सगळें काम सब स्टँडर्डाचें आसा. आनी हे सब स्टँडर्ड आहा पळय पणजेच्या लोकांक पणजे सकट उदकान भितर घालतलो. यू टेक इट फ्रॉम मी. आतां स्मार्ट सिटीचो विशय आसा पळय तो खूब चर्चेचो विशय आहा तो आनी गंभीर विशय आहा तो. आतां स्मार्ट सिटीच्या विशयापासून मातशें वळटा आसतना आतां आमी पळया की आज सोशल एक्टिविस्ट आहा पळयात ते खूब एक्टीव जाल्ले आसा. आज सदांच आझाद मैदानाचेर सगळ्या विशया वरसून सोशल एक्टिविस्ट दिसतात. पूण म्हाका एक सांगात, दर फावटी अशें जाता की इलेक्शन लागीं येयलें काय ना, इलेक्शन लागीं येयलें काय ना सगळे विशय वयर येतात आनी सगळे लोक एक्टिविस्ट आहा पळय ते आझाद मैदानाचेर येवन आपापली व्यथा मांडटा किंवा ते प्रश्न घेवन येता. म्हाका एक सांगात, इलेक्शना कडेन हें सगळें अशें कित्याक जाता? बाबा हांव ह्या गोश्टीचेर तुमचे कडेन एग्री जावचो ना. कारण म्हाका दिसता स्पेशली शंकर पोलजी, रामा काणकोणकर, तनोज अडवलपालकर, प्रतिमा कुतिनो, म्हाका दिसता ही आतां कंटिन्यूस कितली वर्सां जाली बोवाळ मारीत आसा. आमी इलेक्शन लागीं आयलां म्हणून केन्ना हे विशय घेवना. आमचें कन्सर्न कशें आसा न्ही, आय एम कमींग फ्रॉम बॅकग्रावंड म्हळ्यार म्हगेलो फादर वॉज फ्रिडम फायटर आनी कितें कळ्ळें न्ही. आमकां गोंया बाबतींत माया आसा आनी ती गोंयकारांची दया आसा. गोवा जर सांबाळपाक खऱ्या अर्थान आतां राजकीय दृश्ट्या जर पळोवंक जाल्यार तो ऑपोजिशन लिडर इज सपोज टू टेक द कॉग्निझन्स आनी तांच्यांनी ऑपोजिशनांनी बोवाळ मारपाची गरज आसा. आज ऑपोजिशन गेल्या आनी घरान वचून बसल्या कळ्ळें न्ही. आनी भायले भितरले अशातलो प्रकार कांय उरूना. आतां जबाबदारी उरता कोणाचेर? आमकां मात तरी देवान थोडी फार ती दया माया दिल्या आनी तो इल्लीशी अक्कल दिल्या पळय ताचो वापर करतात आमी. ते म्हळ्यार कितें, कशा पद्दतीन आमी गोवा आज वाठोवया कळ्ळें न्ही. लोकांक आज भ्रमित करून सोडिल्ले आसा कळ्ळें न्ही. तांकां खंय तरी मातशें जागृत करपाचें काम आज सोशल एक्टिविस्ट करता. पण आमचो ध्येय धोरण फक्त इलेक्शन आनी इलेक्शन लडप किंवा इलेक्शना खातीर अशातलो प्रकार ना. पण येस, आय मीन टू से वन थिंग, एक्टिविस्टान कोणी तरी फुडें सरून आतां इलेक्शन लडपाची गरज आसा. कारण ह्या राजकारण्याचेर आमकां अजिबात भरोसा ना ऑपोजिशन आनी जे पावर आसा पळय तांची गरजूच ना अशें जाल्यार. कारण कितें खबर आहा, हे अधर्मी जाल्या. आमकां जाय ते आतां सत धर्मी कोण तरी. आनी म्हाका दिसता एक्टिविस्टा भितर तांच्या भितर थोडो तरी सत्कर्म आनी सद्धर्म आसा आनी तांच्यांनी फुडें सरून हे इलेक्शन लडपाची गरज आसा. म्हणजे हाचे फुडलो स्टेप आसा पळय, तुमचे हे सगळे एक्टिविटीज चालले पळय ताचो फुडलो स्टेप म्हणजे कदाचित तुमी इलेक्शनान सहभागी. म्हाका खबर आशिल्लें पण एक वेळ माधवबाब तुमी म्हणू शकता की तुमगेलो प्लान कितें इलेक्शनाचोच नाशिल्लो मरे पयलीं पासून? अवश्य ना. आमचें कशें आसा, गोवा सांबाळप म्हणजे फक्त थोडे म्हणटा कितें हे बोवाळ बोवाळ मारतले आनी वतले. आमी काही RTI घातिल्ले आसा, एक्टिविजम त्या पद्दतीन चालू आसा. पण प्रत्येक वेळा जेन्ना काही राजकारणी म्हणटा त्या एक्टिविस्ट मरे बोवाळ मारतलो वतलो, तांकांय थंयसर पद्दत शिकोवपाची गरज आसा. आनी आज खऱ्या अर्थान गोंयांत, संपूर्ण गोंयांत लोक आशेन पळयता एक्टिविस्टांकडे की ते येतले आनी कितें तरी करतले म्हणून. म्हाका दिसता आज एक्टिविस्टांनी खंय ना खंय तरी पुढाकार घेवपाची गरज आसा. एक्झाम्पल तुमकां सांगता, काँग्रेसीन आशिल्लो तुगेलो महेश मांद्रे मादे एक्टिविस्ट न्हय, हृदयनाथ शिरोडकर मादे एक्टिविस्ट न्हय, राजन घाटेन ताणें कितें आपल्या पद्दतीन काम केलें, तुगेलो शंकर पोलजी दीस रात तो बाबडो थंयसर तळमळटा, रामा काणकोणकर आपल्या पद्दतीन एक्टिविस्ट पण तो बाबडो आपल्या समाजाक खंय तरी न्याय मेळपाक जाय म्हणून लडटा. हांव तनोज अडवलपालकर म्हजें मत खंयचे हाज्या संदर्भान हांव गोंया खातीर आसा. जेन्ना म्हजे बिलीफ नो पॉलिटिक्स अबाउट रिलीजन कास्ट कांयच ना. हांव फक्त म्हजें अशें की हांव लोकांचो आनी लोक म्हजे, हांव लोकां खातीर उबो रावतलो.
मागीर तो विषय कितें आसूं, तुमी मुद्दम पळयत जाल्यार वता थंयसर, कितें विशय जाला हांव थंयसर वता, आमकां थंयसर बाबा ते उलोवपूच दिवंक जाय अशेंतलो प्रकार ना. पण कार्यकर्तो कसो कार्य तरी करूं शकता, आज तेच ताजी दखल घेवन लोक सगळे एक्टिविस्टांकडे आशेन पळयता. म्हणजे लोकांनी एक गजाल समजूं येता कितें म्हणून की हाच्या फुडें एक्टिविस्ट आतां पॉलिटिक्सान येतले म्हणून, हें समजून घेवं येता लोकांनी. न्ही, लोकांनी कितें समजूं येता, पण आमी अशें म्हणिना की आमकां तुमी हें करा म्हणून. पण म्हजें मत अशें आसा की आज लोकांक पूर्ण तें समजलेलें आसा की जितले राजकारणी आसा तितले फेल जाल्ले आसा, आणि त्या राजकारण्यांक जर खऱ्या अर्थान जर बुद्ध शिकयता आनी खरो जर सत्धर्मी सत्कर्मी जर कोण जावं जाल्यार तो एक्टिविस्ट आसूं येता. आमच्या बोल्सांत पयशे ना तरी पूण आमी लोकांची सगळी गाळणी आयकून घेता आनी तांच्या खातीर धांवन वता आनी मदतूय करता त्या पद्दतीन. पण हांगासर आनी एक गजाल आसा. आतां पळय, विरोधी पक्ष आसा, विरोधी पक्षाची सगळ्या म्हणजे प्रत्येक गोष्टी विरोधी पक्षाची एक जबाबदारी ठरता. तुमकां दिसता की काँग्रेस हो सक्षम विरोधी पक्ष आसा अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां तेंच म्हळें न्ही की हांव कॅटेगरीली म्हणिना की बाबा तो काँग्रेस पक्ष सारको आसा सारको ना हाजेर उलोवं नाका. पण विरोधी पक्ष आसा काय आनी आमी आशा दवरूं शकता काय तांचेर? आज आशा दवरूं शकता? आज विरोधी पक्षांचे मोठ्या प्रमाणात काम कोण करता? एक्टिविस्ट करता काय ना? म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षान सुद्दां दखल घेवंक जाय आज की बाबा कोण तरी एक्टिविस्ट चल ताका आमी कॅन्डिडेट करया अशें करूं शकना काँग्रेस. काँग्रेस एक नॅशनल पार्टी, त्यामुळे कशें आसा खंय तरी एक्टिविस्ट म्हणून खंय तरी रस्त्यार खंयचे म्हणजे सगळे विशय घेवन येता. एक्टिविस्ट असलो म्हणून काँग्रेस ताका, कारण ते पक्षाची काय ध्येय धोरणां आसता, त्यांच्या पक्षाचे काय सिस्टम आसता, त्यानुसार ते सगळे तिकेटी दिता. तुमी असो विचार कित्याक करिना की सगळ्या एक्टिविस्टांनी आतां जर आमकां कितें आसा सरकाराच्या विरोधान समजा खंयची तरी एक चळवळ करूंक जाय किंवा हे सरकार आमकां नाका जाल्यार एक्टिविस्टूच उठोवन अपोजिशनाक कित्याक मेळना? आता तुमकां ती एकदम बरो प्रश्न विचारलो तुमी. आमचें मत कशें आसा, एक्टिविस्ट जो आसा पळय तो 1000, 10,000, 500 लोकांक घेवन हाजेर येना, खंयच्या विशयाचेर धांवन येना. एक्टिविस्ट जो आसा पळय तो एकटो बोवाळ मारता. पण येस, ताज्या कार्याची दखल कोण घेता? प्रेस माध्यम घेता, सोशल वर्कर्स घेता, लोक घेता. आता हे सगळे जेन्ना दखल घेता तेन्ना खंयच लोकांक दिसना की बाबा हो कितें तरी बरें गोंया खातीर काम करता, हो आमच्या भितर आसचो किंवा आमचो कॅन्डिडेट अशें खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक दिसना अशें दिसता तुमकां? ना, कशें आसा, पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो आसा पळय तेंची कशें आसता, तेंचे कार्यकर्त्यानुसार तेंचे कांय तरी तेंचे अजेंडा ठरलेलो आसता, किंवा आता हे नॅशनल पार्टी असल्या कारणान तांकां हायकमांड आसता, दिल्लीच्यान तेंची सुत्रां सगळीं हालता. आनी म्हत्वाचो भाग म्हणजे तांकां आपल्या पक्षाक एक 5 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सां काम केलो आनी ते पक्षाची सिस्टम खबर आसलेलो मनीस जाय पडटा. अचानक सोशल एक्टिविस्ट आहा तो थंय वयतलो आनी कॅन्डिडेट जातलो, हो विशय थंयसर जावंक शकना. ह्या पॉयंटाचेर हांव तुमकां बाब एक गजाल सांगता की तुमी म्हळें जशें की आपल्या पक्षाक काम केल्लो कोण तरी मागीर ताका काय घेता. आतां काँग्रेसींतले बीजेपीन घेतले ते बीजेपी खातीर काम केल्ले तांच्यांनी ते रेडीमेड की आज एक्टिविस्ट जे आसा गोंयांत ते रेडीमेड तयार आसा, तांच्यांनी ग्राउंड तयार केल्लो आसा. वाय नॉट काँग्रेस शूड सी एट लूक एट द एक्टिविस्ट? पळोवंक शकता न्हय, जशें हांगासर एप्लिकेबल आसा तशें थंय एप्लाय करूं शकता. म्हणजे म्हणणें स्पश्ट आसा, गोंया खातीर जे जे लोक झगडल्या, हांव म्हणटा चल पयलींच्या जमान्यान कशें आशिल्ले फ्रिडम फायटर आशिल्ले जे गोंया खातीर झगडले आनी त्या पद्दतीन लोकांनी तांकां मान सन्मान दिलो. काही गव्हर्मेंटानूय तांकां जें इच्छीत जें कितें दिवपाक जाय आशिल्लें तें त्या पद्दतीन दिलें. पण ताज्या नंतर आज कितलो मान सन्मान तांकां आसा? मान सन्मान ना. पण कित्याक खबर आसा, ते बाबडे आतां तांचे वय जाल्लें आसा, ते आपल्या पद्दतीन करूं शकना. पण म्हजें म्हणणें कशें, गोवा सांबाळून तांच्यांनी दिलो, आज भुरग्यांच्या हातान आसा. आनी आज जेन्ना भुरगे फुडें सरिल्ले आसा पळय, खऱ्या अर्थान तांच्या हातान ती धुरा दिवपाची गरज आसा. आनी गायडन्स कोणाचे? तर फाटले जे कोण जे म्हणजे एज्युकेटेड, नॉलेजेबल जे आमचे जाणटे, ते आमच्या फाटीची जर उबे रावत न्हय जाल्यार हो बरो गोवा साकार, म्हणजे लोकांच्या मनांतलो गोवा साकार, म्हणजे आमकां जाय तसलो गोंया भांगराचें गोंय आसा पळय तें आमच्यान साकार करूं. मातशें आतां हेज्या पासून मातसो सायडी वयता आसतना आतां कशें आसा, लोकसभा इलेक्शन येयलां. लोकसभा इलेक्शनां येयलां म्हटल्या उपरांत आतां सगळे लोक लोकसभा इलेक्शना कडेन पळयता आनी आपापली भुमिका ठरयता.
एक्टिविस्टूय कदाचित आपली भूमिका ठरयताले, जसे राजकीय पक्ष ठरयता पळय तसे एक्टिविस्ट ठरयताले. म्हाका एक सांगात, हें लोकसभा इलेक्शन आसा पळयात, तुमी म्हणटा कदाचित तुमी लोकसभा इलेक्शन लडोवं शकता. समजा लोकसभा इलेक्शन लढयलें ना जाल्यार तुमची भूमिका कितें आसतली? आमचें मत स्पश्ट आसा सगळ्या एक्टिविस्टांचें आनी सिव्हिल सोसायटीचें अशें मत आसा की राजकारणी जर आपल्याक जाय तें करीत न्हय जाल्यार आमी फुडें सरपाची आमच्या भुरग्यांची सगळ्यांची तयारी आसा. बट सेम टायम कळ्ळें न्हय, अशें ना की आमी इलेक्शन लडूंकूच सोदता. आमी कॅटेगरायज वर्ड सांगता की जर राजकारणी आपल्या पद्दतीन जर जे कितें शाणपणां करपाचो प्रयत्न करता आनी ते मागीर जर फोंडान घालपाचो जर प्रयत्न करता जर गोंयकारांक न्हू जाल्यार एक्टिविस्ट पुढाकार डेफिनेटली घेतले. आता सिव्हिल सोसायटी म्हणून काही गोष्टी आसा, वी ऑल हॅव टू कम टुगेदर, थिंक अबाउट इट अँड देन टेक द डिसिजन. कशें आसा पळय, इलेक्शन लडोवंक वयतलो पळय तेन्ना एक कार्यकर्त्यांचें पाठबळ जाय पडटा, ग्रासरूट लेवलचेर काम जाय पडटा, लोकां पर्यंत एप्रोच जाय पडटा आनी त्याच्या नंतर खर्च करपाची ताकद जाय पडटा. आता इलेक्शन म्हटल्याच्या नंतर जे विनिंग कॅन्डिडेट आसा पळय ताका साधारणपणे 2 लाख मतांचो टप्पो गाठचो पडटा. बरोबर. एक्टिविस्ट म्हणून आनी तुमच्या चळवळ आहा पळय तेजी इतकी ताकद आसा? अवश्य आसा, कित्याक आसची न्हय. जेन्ना संपूर्ण गोंयभर लोक जेन्ना एक्टिविस्टांक अशा पद्दतीन वता थंयसर लोक ज्या पद्दतीन सांगता अरे तुमी फुडें सरिल्ले बरे, हांव अशें म्हणिना हांव आनी कोण एक्टिविस्टांक सगळे एक्टिविस्टांक म्हणटात जे बरे बरे एक्टिविस्ट कोण तरी फुडें सरलेलो बरो, कोण तरी फुडें सरिल्लो बरो. आतां तुमी म्हळें न्ही की पयशांची गरज आसा, पयशांची गरज आसा. हांव जर हांगा पणजेच्यान जर सांखळे वतलो जाल्यार म्हजे कारीक म्हगेले पेट्रोल जाय, फ्यूल जाय, येस एग्रीड. बट सेम टायम न्ही ह्या राजकारण्या भशेन आमकां पयशांची गरज ना. मतां विकती घेवपाक, खंयच्या देवस्थानांक दिवपाक, कारण आमचें देवस्थान कितें न्हू जाल्यार ती तांची मनां, तांच्या मनान आमी थंयसर बशिल्ले आसा, तांकां जाय तर लोकांक जे जाय ते लोकांक दिया न्हय, म्हजें म्हणणें तशें. आनी लोक अवश्य वोट मारताले, यू टेक इट फ्रॉम मी, इवन इन्क्लुडींग बोथ नॉर्थ अँड साऊथ. ह्या फावटी मुद्दम पळया तुमी राजकीय समीकरणां कशा पद्दतीन बदलतली. काही लोक जे गेमी करूंक सोदता पळय ते तांकां दिसता की आमकां कांय समजचें ना. आमी सगळ्या गोष्टींचेर बारकायेन लक्ष दिवन आसा. अँड येस, वेन द टायम ऑफ द इलेक्शन वील कम, वी नो वॉट टू डू अँड हाऊ टू गेट इट डन. आमचो एकमेव हेतू गोवा सांबाळप. न्ही, गोवा सांबाळप म्हणटा पळय तेन्ना कशें गोवा सांबाळटले? एक गोष्ट आसा, कितें म्हणून मेन स्ट्रिमीन वचून राजकारण करून जिखून येवन सरकार स्थापन करून गोवा सांबाळप. दुसरी गजाल लोकांची मनां वळोवप आनी दुसरी कडेन खंय तरी मतां डायवर्ट करप, सत्तेच्या विरोधान करुया म्हणा किंवा आनीक कशें म्हणा. पूण नेमकं हांगासर एक गजाल क्लियर जायना, कितें म्हणून की एक्टिविस्ट नेमकी भूमिका खंयची घेतले ते हांगासर क्लियर जायना. आतां तुमी जशें म्हळें की लोकांची मनां वळोवप, म्हाका दिसना की आमकां गरज आसा आज लोकांची मनां वळोवपाची. कारण लोक स्वता इतले जागृत जाल्ले आसा, तांकां कोण बरो कोण वायट हें सगळें आज समजता. आमी खंयच्या एका पॉलिटिकल पार्टीच्या विरुद्धान ताज्या दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीच्या बरोबर आसा अशातलो विशय अजिबात ना. आमचो हेतू कितें की बाबा गोवा खातीर जो सरकार निवडलेलो आसा तो खऱ्या अर्थान सारकें काम करता काय, किंवा देशा खातीर जे सरकार आज निवडून आयिल्लें आसा ते देशा खातीर खऱ्या अर्थान काम करता काय ना. आनी तो जर काम करिना ताज्या विरुद्ध उबे रावन आमी बोवाळ मारपाचें कार्य करता आनी ते त्या पद्दतीन आमी रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. आज रस्त्यांचो विशय घेया, तो बाबडो शंकर पोलजी रात दीस थंयसर वयता, शॉर्ट काडटा, बसता थंयसर. कोल विशय घ्या, कोलाच्या विशयाचेर काय कोणाचें संभाशण ना, तो बाबडो शंकर पोलजी काळ्या लायता आनी थंय वता. हांव न्हंयबाग थंयसर पेडण्या न्हंयबाग वचून हांव थंयसर भीक मागपाक बोल्लो, हांव आनी तो बाबडो सूर्यकांत चोडणकर आनी आमच्या बरोबर राजन घाटे आयिल्लो. कित्याक बसले आमी? आमकां जेवण खाणना, आमी भीक मागप म्हणजे लज. पण ती लज आमकां ना, ते सरकाराक दिसूंक जाय कारण ताणें पाड घाला म्हणून. पण जेन्ना हे पाड घालता पळय आनी तो कितेंच आयकना, लोकांचें आयकना, तेन्ना एक्टिविस्ट थंय अशा पद्दतीचो ताजो एज्युटेशन चालू जाता. आनी अशा पद्दतीचें जेन्ना एज्युटेशन स्टार्ट जाता, इट शोज दॅट दिस इज द लिमीट. He is trying to tell the government this is the limit and we are not going to listen to you anymore. कारण तुवें सगळें पाडूच घाला आनी तुका कित्याक सत्तेर दवरूं जाय? आतां एक विशय आसा. आतां पळय तुमी कोल विशय तेवटेंच्या थंय घेतलेलो आसा, कोल विशय घेतला तुमी. हांगासर मायनिंगाचो विशय, म्हादयचो विशय, अशे सगळे विशय घेतले.
खंय तरी सरकारान थंयसर लक्ष दिलें आनी सरकाराक दिसलें की बाबा सरकाराचें लक्ष वेधपान तुमी यशस्वी ठरले अशें दिसता तुमकां? हांव तुमकां खरेंच सांगू, मनाच्यान सांगता, जे जे विशय घेतले ते आनीक पाड तेंच्यांनी घातले. तुका सांगता कशें तें. म्हादयचो विशय म्हटलो 2019 ते 2021 पर्यंत तांच्यांनी सुप्रीम कोर्टान एक एफिडेविट सुद्दां फायल करूं त्या टायमार. म्हादयची आनीक वाट लावन सोडली. म्हादय खऱ्या अर्थान आमकां गोंयकारांक येवंक जाय आशिल्ली. सेम स्टेटीन बीजेपीचें सरकार, सेंट्रलाक बीजेपीचें सरकार. प्रकाश जावडेकरान तांगेलो DPR पास केलो ना, DPR पास केला सेंट्रल गव्हर्मेंटान सॉरी प्रकाश जावडेकरान एनवायरमेंट सॉरी हय ताणें एनवायरमेंट क्लियरन्स गेले आनी DPR हांच्यांनी पास केलो. म्हाका सांगा, खंय तरी हांकां दिसूंक नाशिल्लें की बाबा गोवा एक सामकी ल्हान स्टेट, तागेले नॅचरल रिसोर्सीस सुद्दां आसा पळय ते खूब सादे धाकटे आसात. गोवा जेन्ना स्टॅटिस्टिकली ग्रॅज्युअली जेन्ना डेव्हलप करतलो, सगळ्यान द मोस्ट इम्पॉर्टंट कमोडिटी, वायटल कमोडिटी इज वॉटर. उदक ना न्ही जाल्यार तुगेलें ऑफिस चलूंक शकना. उदक ना जाल्यार तूं जेवण खाणना. उदक ना जाल्यार लायफाची दिन ना जाल्यार तुजें जीवन ना. हे सरकाराक समजना. तुम्ही फक्त सत्तेर येवच्या खातीर काही राजकारणी, हांव काही म्हणजे देन चीफ ऑपोजिशन मिनिस्टर आमगेलो मनोहर पर्रीकर, तांच्यांनी कितें म्हटलें खबर आसा न्ही, की कितें आसा पळय सेटलमेंट्स आतां कोर्टाच्या भायर करपाक आमी रेडी आहा म्हणून. सरकार कोणाचो आशिल्लो तेन्ना काँग्रेसीचो आशिल्लो आनी उलयता कोण? मनोहर पर्रीकर. म्हणजे हांगासरून म्हादयचें जें हें सुरू जालां पळय तें हांगाच्यानूच सुरू जालां अशें दिसता. ऑफकोर्स हे सगळें तेन्नाच्यान सुरू जालां. हे सगळे राजकारणी इन्वॉल्व आसा. हांकां फक्त आपली सिटां आनी आमी कशा पद्दतीन पावर येतले इतलेंच पडिल्लें आसा. ताज्या नंतर तांकां लोकांचें पडिल्लें ना. एक गजाल आसा, मुख्यमंत्री सदांच सांगता म्हादय ही आपली आवय आनी म्हादय राखपाची जबाबदारी आमची आनी आमी ते राखतले. मागीर हे मुख्यमंत्री सांगता वयर सरकार तांचें आसा, सकयल सरकार गोंयानूय गव्हर्मेंट आहा बीजेपीचें आसा, पण ते ठामपणान आनी विश्वासान सांगता न्ही की म्हादय आमी राखतले म्हणून. म्हादय आपली आवय म्हणून न्हय जाल्यार म्हादय गोंयान वळय. ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं वळय तुगेले ते हे लागता पळय कोड ऑफ कंडक्ट लागता बीन ते पडिल्ले ना, लोकांक पडिल्ले ना. इलेक्शना पयलीं म्हादय वळय जाल्यार तूं खरें सांगता की हांव की तुगेली आवय तुवें म्हादय म्हटल्या म्हणून. ना हांगासर विशय कसो आसा खबर आसा, मॅटर सबज्युडिस आसा. मॅटर सबज्युडिस आसल्यार मॅटर कोर्टा कडेन आसा आनी हो 2-3 राज्यां मदलें हें डिस्प्यूट आसा. त्यामुळे हो विशय आसा पळय तो इलेक्शना पयलीं बाबा नोटिफिकेशन काडून करुया अशातलो भाग ना. कारण हे 2-3 राज्यां मदलो म्हणजे तो प्रश्न आसा. हांव तुमकां एक गजाल सांगता, मोदी गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो गॅरंटी आसा पळय आनी बीजेपी वाल्यांच्यो ज्यो गॅरंटी आसा त्यो सगळ्यो कितें खबर फुसक्यो. हांव सरळ सांगता, कॅटेगरायज वर्ड वापरता. कित्याक खबर आसा, तांकां जाय न्ही कितेंय करूं शकता. आतां तेच ना पळय तांच्यांनी ST कम्युनिटीचे बील खंय गेले, हातून कॅबिनेटान ते खंय जावंक आशिल्लें, लोकसभेन जावंक आशिल्लें. ते कित्याक करूं ना? लोकसभेन घेया मरे थंयसर ते बील हाडा, थंयसर डिस्कशन करा, सगळ्यांची हें घेया, डिस्कशन करा, तांचे सगळ्यांचे सजेशन घ्या अँड देन पास द बील. लोकांक फोटोवपाक तूं कॅबिनेटान हाडटा. हांव म्हणटा चल हो विशय आतां सायडीक दवर, हांव तुका फक्त आयडिया दिल्या. जर सरकाराक जाय न्हू आमचो डिस्प्यूट जो आसा, गोंयकारांचो डिस्प्यूट जो आसा पळय तो फक्त म्हादय कडेन कर्नाटका बरोबर आसा. वी डोंट हॅव डिस्प्यूट विथ अदर स्टेट्स. आमचे फक्त कितें आसा, तूं थंयसर बाबा DPR आतां पयलीं कॅन्सल कर. तो केलो ताणें करूं ना, केलो सरकारान केलो करूं ना. हातून स्पश्ट जाता जो आपल्या आवय जो आपले म्हादय आवय म्हणटा पळय ताणें व्हरून विकली इलेक्शनाच्या टायमार. थंय सरकार येवं दी म्हणून, हांगा बीजेपीचे सरकार येवनी म्हणून मुख्यमंत्र्यान विकली व्हरून. ताका सांग तो जर रेडी आसा न्हय, तो खरोच जर आवय म्हणटा न्हय तर ताका सांग की म्हादय ह्या इलेक्शना पयलीं जेम तेम उरल्या दीस हाड आमगेली म्हादय रिटर्न हाड, हांव ताच्या बरोबर उबो रावता म्हणून सांग. पण एक गजाल आसा आतां पळय कशा पद्दतीन आमच्या सगळ्या गोंयकारांचो एक हावेस आसा. गोंयकारांक सगळ्यांक दिसता की म्हादय आमकां जाय आनी म्हादय आमच्या कडेन आसूंक जाय. सरकारूय म्हणटा की यस म्हादय आमी राखतले म्हणून. मागीर तुमी सरकारा बरोबर रावन तो एक त्या पद्दतीचो हें कित्याक उबारिना? आमी सरकारा बरोबर रावन कितें करपाक जाय? आतां तुमकां एक गजाल सांगता. निर्मला ताईन सुप्रीम कोर्टान दायर केलें सगळें म्हादय बचाव अभियान. ओके, म्हाका इतलेंच सांगा, शी इज ऑल्सो डुईंग जॉब फॉर गोवा. सरकारान तिच्या बरोबर रावन कित्याक सपोर्ट करूं ना तिका?
ओके, तुमकां दिसता की सरकार जो आसा तो खऱ्याच अर्थान म्हादय वांटोवपाक सोदतालो जाल्यार इतली वर्सां कित्याक पयशे वेस्ट केले? करीबन 3 कोटी ते 4 कोटी वेस्ट केले एडव्होकेटांच्या फाटल्यान. ताचे पेक्षा चड आसा, चड आसतले ते. म्हाका इतलेंच सांगा, अशें जर एक सामान्य तेणी जर म्हणिल्लें, मुख्यमंत्र्यान म्हणिल्लें चल आमकां म्हादय वांटोवपाक जाय, हांव सगळ्या गोंयकारांकडे हें करता, अपील करता की आमी सगळे एके कडेन येवया आनी आमी कर्नाटकाच्या बॉर्डरीचेर धरणे धरया. हें जर मुख्यमंत्र्यान तेन्ना म्हणिल्लें, तांगेलें बीजेपी सरकार आशिल्लें पळय कर्नाटकान, तेन्ना जर मुख्यमंत्र्यान म्हणिल्लें जाल्यार हांव ताका मानपाचो. आनी तुमी जेन्ना म्हणटाली ताज्या बरोबर उबे राव म्हणून, आतां तो म्हणटलो चलया म्हणटलो, कित्याक थंयसर कर्नाटकान कोणाचें तुगेले काँग्रेसचें सरकार आसा. आतां तशें ना, हांगा डिफरन्स ऑफ गव्हर्मेंट आसा. आय वूड सजेस्ट हिम तुगेले सेंट्रल गव्हर्मेंटाक मोदी आहा, मोदीन गॅरंटी दिल्ली लास्ट टायम गोवाक आपूण स्पेशल स्टेटस हे ते आनी म्हादय तुमगेले आपूण तुमकां दितलो म्हणिल्लें काय ना. उगडास करता हांव, तो अमित शाह वचून मेळिल्लो आमगेलो मुख्यमंत्री आनी तेन्ना ताणें सांगिल्लें कितें खबर आहा, प्रधानमंत्र्यां कडेन मिटींग जाल्या आनी आमची म्हादय ते वळयतले आमकां म्हणून. हाडली म्हणजे मोदीची गॅरंटी ही धड न्ही, ताज्या गॅरंटी खंयचीच विश्वास दवरना. आतां अशें तुमी म्हणटा की मोदी गॅरंटी ना. एकूच मिनिट, कशें आसा, केंद्रान फाटलीं 10 वर्सां मोदीचें सरकार आसा, हांगासरूय 10 वर्सां पेक्षा 10-12 वर्सांचो काळ बीजेपीचें सरकार आसा. लोकांक तांचेर विश्वास आसा. एक इलेक्शन जालें लोकांनी निवडून हाडलें, दुसरें इलेक्शन केंद्रान जालें निवडून हाडलें, परत हांगासरूय 2 इलेक्शनां जालीं आनी तिसऱ्या इलेक्शनाक बीजेपीक लोकांनी निवडून हाडलें. म्हणजे कदाचित लोकांचो विश्वास आसा की हें सरकार करतलें आनी लोकांक दिसता की हें सरकार करतलें आनी ह्या सरकारा बरोबर आमी रावया म्हणून. आतां हो विशय जालो खंयचो, सरकारा बरोबर रावपाचो. तुमकां सरकाराचें पटना, जर तुमकां सरकाराचें पटना न्ही जाल्यार तुमची ठोस भुमिका आतां कितें आसतली इलेक्शनाच्या टायमार. हांव तुमकां परत येता, तुमी म्हटलें न्ही की 3 वेळा सरकाराच्या बरोबर रावले, 2 वेळा मोदी, कळ्ळें न्ही, आनी बाकीचे स्टेट गव्हर्मेंट. ईव्हीएम आसा पळय तो काडा आनी खऱ्या अर्थान लोक खंयचे सरकार, वेदर दे आर विथ द गव्हर्मेंट ऑफ बीजेपी काय ना हें तुमकां स्वता कळटलें. फक्त तो ईव्हीएम काडा आनी बॅलेट पेपराचेर वोटींग करा आनी मागीर सांगा की लोक खरेंच तांच्या बरोबर आसा काय ना. आनी जितले लोक फटून उलयल्या ते गोंया संदर्भात जावं किंवा भारत देशा संदर्भात जावं, तितल्यांकूच जर तांगेली ज्यो फटींगपणाच्यो ज्यो गॅरंटी दिल्या तितल्यांक जर घरा धाडिना न्ही जाल्यार ह्या देशाचे लोकूच नाय. दुसरी गजाल, आमी म्हादय खातीर अजुनूय लढो दिता, अजुनूय ठामपणे आमी लढटा. म्हाका इतलेंच सांगा, सरकारान आज पर्यंत कितें केलां ते सरकारान येवन थंयसर भायर येवचें आनी डिक्लेअर करचें आमी म्हादय खातीर अमूक अमूक गजाल केल्या. पळय, सरकार जाहीरपणान सांगता, सरकारान आपली टीम वयर दवरलेली आसा, लिगल टीम वयर दवरलेली आसा. इतकेंच न्ही तर गोंय सरकार सांगता की केंद्र सरकार आमच्या बरोबर आसा आनी आमकां मदत करतले म्हणून आनी म्हादय दवरतले म्हणून. आमी आतां ह्या हेजेर हांगासर अपेक्षा दवरुया कितें म्हणून की सरकार गोंयकारांक जाय तें करतले, सरकार म्हादय हांगासर दवरतले आनी म्हादय आमची राखतले अशें म्हणून आनी एक मातसोसो विसाव घेवया. थँक्यू. तनोज बाब, पुन्हा एकदा नमस्कार. आणि विसाव्यानंतर परत फुडें करता आसतना एक गोष्ट आसा की तुमी RTI एक्टिविस्ट जे आसा किंवा सोशल एक्टिविस्ट आसा ते सगळ्या प्रकारचे विशय घेवन वयतात. आणि आज कशें आसा, नॉर्थान आनी सावथान मेळून अशे एक्टिविस्ट तयार जातात नवे नवे. कारण कितें, एक गजाल म्हणजे तयार जावपाचें कारण कितें तर विशयांची व्याप्ती वाडल्या किंवा सत्ताधारी लोक आसा पळय त्यांच्या विरोधातलो एक रोष वाडला. ताका लागून हे सगळे विशय हे जावन वयतात, म्हणजे तोलोन वयतात. चलता की लोक म्हणटा की हय हे विशय जाय, पूण बऱ्याच फावटी एक गजाल दिसून येता की लोक केवळ तो विशय म्हणून घेवन वयता, त्या टायमा पुरतो विशय. सोशल मिडियाचेर पळयलें तें जालें, हो विशय सोंपलो हांगासर. तुमकां खंय तरी अशें दिसता की गोंयकार लोक सिरियस आसा, ह्या सगळ्या विशयांचेर सिरियस आसा अशें खंय तरी दिसता तुमकां? हय, सिरियस आसा. कारण कितें खबर आसा, सगळे विशय जे आसा की एक्टिविस्ट म्हणून सगळे विशय आपापल्या पद्दतीन घेतात, पण विशय घेता आसतना काही गोष्टी आसा की एक्टिविस्ट जे आसा पळय तांगेले फायनान्शियल कंडिशन बरें ना, ते आपल्या पद्दतीन लोकांक अवेअर करूं शकता.
बट देर आर सर्टन ग्रुप्स लायक गोंयच्या फुडले पिळगे खातीर एक बरी संघटना ती लोकांक अशा पद्दतीन जागृत करता आनी फुडें विशय घेवन वता. जशें म्हादय बचाव अभियान, निर्मलाताई शी इज फायटींग इन द कोर्ट, हे एक्टिविजमाचो एक अशे भाग आसा. थोडे आसा ते रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाच्या संदर्भान लोक काही पुढाकार घेवन ते कोर्टान गेल्ले आसात. काय लोक मायनिंगाचेर आसा, काय लोक म्हादयचेर आसा, मायनिंगाचेर आसा, आणि तुमचे आता नवे जालां ते एसटी रिजर्वेशनाचेर आसा. सो पीपल आर गोईंग, म्हणजे लोकांमध्ये जागृताय आसा. पण लोकांमध्ये जी जागृताय आसा पळय तेजे फीडबॅक कितें मेळटा तुमकां की आमी तुमच्या बरोबर आसा? हय हय. आतां फॉर एक्झाम्पल हांव तुमकां एक बेटर एक्झाम्पल दिता. आमी गोवन्स अगेन्स्ट EVM म्हणून जे सिव्हिल सोसायटीचो कार्यक्रम आसा तो आमी संपूर्ण गोंयभर राबयलो. बिलीव मी ऑर नॉट, एकूय मिटींग आमी थारूना. आमी एकूय मिटींग थारूना की ही मिटींग आमी करपाक येता, तुमी थंयसर जमा जावन रावात, खंयसरूच जावना. अशें लोकांनी फोन करून सांगल्या की बाबानो मातशें प्लीज आमच्या थंय येया. लोक पुढाकार घेतात. आय वॉज रियली सरप्रायज. फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री म्हज्या आयुश्यान फर्स्ट टायम हांवें अशें पळयलां. कारण गोवन्स अगेन्स्ट EVM सगळ्यो गोश्टी म्हणजे म्हाका नॉलेज आसा. कारण कशें आसा की काही गोश्टी हांव थारयता, आमी करता, सगळे ग्रूप म्हणून हें करता, थोडे एग्जिक्युशन जाता. लोक पोट तिडकीन फुडें येवन सांगता की प्लीज आमच्या थंय मिटींग घेया, आमी सगळे हजर रावतले थंयसर, आमच्या वाड्या वयल्या लोकांक तुमी एज्युकेट करा म्हणून. आय वॉज सरप्रायज विथ दीस. वाय? दे नो इट व्हेरी वेल की खंयच्या तरी बाबा हे मोदी सरकारान कांयच बरें करूंक ना आनी हो तरी पूण सांगता आपूण 400 पार वतलो. आज लोकांक सगळें समजता, तांकां खबर आसा तुवें कांय करूं ना. तुवें म्हारगाय वाडयली, तुवें गॅस सिलिंडरचो प्रायस वाडयलो, बेरोजगारी वाडयली, आनी तरी पूण तूं सांगता की देशाचें बरें करून आसा, तूं 400 पार वतलो म्हणून. हें लोकांक पूर्ण तें समजता. आनी लोकांक जाय आज तांचें मन अशें जालां गोंयकारांचें की हो मोदी सरकार, BJP सरकार आनीक परत सत्तेर येवचो न्हू. आनी तांकां कित्याक येवचो न्हू अशें पळय मुद्दम सांगता की तांकां दिसता हो EVMच्या आदाराचेर येता, ही गडबडी करून येता. सो म्हाका लोक मतां दिना तरी पूण हो पावर येता. आतां एक विशय आसा, आतां सोशल एक्टिविस्ट आहा पळय तांकां लिमिटेशन्स आसा सगळ्या बाबतींत. आतां हांगासर बाकीचे विरोधातले पक्ष आसा, काँग्रेस आसा, ताच्या नंतर RG म्हणटा आमी विरोधान आसा म्हणून, तेवटेन गोवा फॉरवर्ड म्हणटा आमी विरोधान आसा म्हणून. पण हे सगळे पॉलिटिकल खंय तरी एक बेज पॉलिटिकल जाय पडटा खंयच्या आंदोलनाक, खंयचो विरोधाची एक चळवळ उबी करतले. पण ह्यांच्या पैकी खंयचे तरी विरोधातले पक्ष तुमकां एप्रोच जाले किंवा तुमकां सांगला की आमकां आमची बॅकिंग तुमकां आसा, तुमी करा ही चळवळ, अशें जालां केन्ना? ना, आज पर्यंत हांवें जाल्यार म्हज्या नॉलेजीन कांयच ना. खंयचोच पक्ष येवन तांच्यांनी सांगूं ना की हो विशय तुमी फुडाकार घेया, आमचें तुमकां बॅकिंग अशें खंयसरूच जावना. आतां पळयात, RG म्हणटा कितें, आमी गोंयकारांक लागून वयता. ते भुमिपुत्र म्हणटा, ते पोगो बील हाडटा, तेज्या फुडें वचून गोवा फॉरवर्ड आसा, ते गोंयकारपणाचो व्हडले धोल वाजयतात. मागीर ते तुमकां खंयसरूच हें करिना की सांगना की बाबा येस आमी तुमच्या बरोबर आसा, तुमी गोंयकारांक लागून जर लडटा, गोंयकारांची चळवळ जर तुमी फुडें व्हरता किंवा गोंय जगपाक लागून जर तुमी करता, जपोंक जाय हें गोंय म्हणून, जाल्यार आमची तुमकां हें आसा अशें तुमकां केन्ना? हांव अजुनूय सांगता की कशा पद्दतीन कितले पॉलिटिकल पार्टी खऱ्या अर्थान गोंयचे राखणदार म्हणटात पळय किंवा गोवा राखून दवरपाक सोदता, हें म्हाका अजून पर्यंत तांगेलें राजकारण समजना. कारण तांचे एकमेव हेतू आसा, आपूण गोंयकारां म्हऱ्यान येतलो, तांकां कन्विन्स करतलो, वोट घेतलो आनी हांव पावरान येतलो आनी मागीर गोंयचें बरें करतलो, अशी तांची समज आसा सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींची. एक्टिविस्ट आसा पळय ते बोवाळ मारपाकूच पडले. म्हणजे कशें, तांकां दिसलें की कितें तरी वायट जाता, ते बोवाळ मारतात आनी त्या पद्दतीन ते उबे रावतात थंयसर. तुमी म्हाका सांगा, तुमी आज प्रेस माध्यमांच्यान अशें पळयल्यात राजकारणी जे खऱ्या अर्थान गोंया खातीर झगडूंक आयल्या, सगळ्यांनी दिखावो केला न्ही. पयली पार्टी येता पळय RG येयले पळय तेच घेवन येयले, गोवा फॉरवर्ड येयले पळय तेच घेवन येयले. तेंच्यांनी एक दिखावो केलो की आमी गोंयकारांक लागून आसा म्हणून, हें तेंच्यांनी दाखयलां न्ही. पळय तांच्यांनी सगळ्यांनी दाखयलां. हांव अजून सांगता की पॉलिटिकल पार्टीज आसा पळय तातूंत हांव लक्ष घालिना. आतां RG कितलो गोंयकारांचो बरें मागपी आनी कितले गोंयकारांचें बरें करपी हें म्हाका खबर ना. किंवा
गोवा फॉरवर्ड कितलो बरो आसा म्हजे काय विजय सरदेसाय कडेन तितले जवळीक ना, म्हाका कांयच खबर ना. पण येस, आपआपल्या पयलीं कोण ना कोण कितें कितें करता. म्हजें लक्ष जें आसा तें म्हज्या एक्टिविस्टांचेर आसा. आमचे गोंयभर जितले एक्टिविस्ट आसा तांचेर आमी लक्ष दवरून आसा. आमकां खबर आसा की आमकां खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीची गरज ना, कारण आमी जितल्या पार्ट्यांक पळयल्या तांच्यांनी कितलें गोंयचें बरें केलां हें आमी पळयलां. फाल्यां विशय घेवन आयलो, हांव तुमकां बेटे म्हणटा की आरजी संदर्भान उलोवपाक ताणें विशय केलो पोगो बील. आतां पोगो बील गेलो खंय? आतां पोगो बील कित्याक उलयना? एक शब्द ना पोगो बिला. म्हणजे पोगो बील हे टायमाचें राजकारण. हांव तुमकां तेच म्हणटा न्ही की वेदर वी हॅव टू थिंक, एक्टिविस्टांनी अशें चिंतपाक जाय की हें फक्त तूं पावरान येवच्या खातीर केल्लें काय, किंवा तुगेले आमदार आनीक हाडपाक केल्लें काय. गरीब मनीस कितें चिंततलो? म्हणजे लोकांक हें सगळें खबर आसा. आतां जे लंडनाक आसा पळय तांकांय दिसलें, आमचे स्पेशली क्रिस्तांव भाव ते कशें आसा ते म्हणजे तांकां सामकी हे माया, गोंया संदर्भान माया, ते गोंया खातीर कितें करपी. तांच्यांनी आपल्या पद्दतीन दान धर्मय केलो. पण तांच्यांनी दान धर्म केल्लो खरोच देवान तांकां आशिर्वाद दिलो काय? नाही, पूण तेंच्यांनी दान धर्म करता खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक केलो तो? हांव तेच म्हणटा न्हय. आमी अशें म्हणटा, आमी आतां आयकून जाणा की बाबा तांच्यांनी आरजीक मोठ्या प्रमाणात डोनेशन दिलें आनी कितें दिलें म्हणून आमी आयकलें. पण ते तांगेले डोनेशन दिल्लें पळय ते खरेंच तागेलें कार्य जालें काय? पोगो बील आयलो काय? म्हजें इनडिफरन्शिएशन खंयच्याच राजकारण्या कडेन ना आनी लागसारूय चड ना कोणा कडेन. पण म्हजें मत न्ही, तुमी गोंया खातीर जेन्ना विशय काडटा पळय तो पूर्णत्वाक व्हरा. आमी एक्टिविस्ट, आमी पयशांनी पाद्रीचेर तुमकां डोनेशनां येता, तुमी सामके घट आसात, पण तुमी आतां तो विशय फुडें घेवन वचना. म्हजें म्हणणें इतलेंच, तुगेल्या आरजी संदर्भान तो पोगो बील मातशें कितें जालां तें पळयात. तनुज बाब, आतां एक गजाल परत एकदां त्या ट्रॅकार वयता आसतना आतां पळय, सावथाक प्रतिमा कुतिनो आसा किंवा बाकीचे तुमचे कोण कोण एक्टिविस्ट आसा, मागीर शंकर पोळजी थंयसरूच आहा, सावथाकूच येता. हेवटेन नॉर्थाक तुमी आसा, तूं आसा, रामा काणकोणकर आसा. समजा इलेक्शन लडोवपाचें जालें जाल्यार टेंटेटिवली म्हणजे तुमचे कॅन्डिडेट कोण आसूं शकता? आतां जितल्यांची तुमी नांवां घेतल्या पळय तांचे भितरलो कोणूय कॅन्डिडेट आसूं शकता. कारण हांवें काय म्हणून नाशिल्लें अमूक हांवें, तुमीच स्वता नांवां काडलीं, हांचे भितरलो कोणूय आसूं शकता कॅन्डिडेट. आनी एक वेळ अशेंय जावं शकता, कळ्ळें न्ही, की आमचे भितरलो कोण तरी कॅन्डिडेट थंयसर निवडून येवं शकता. आमी तेच समीकरणां अंडरस्टँड करपाची गरज आसा. अँड सिन्स यू सेड, प्रेसाक सुद्दां खबर आसा, प्रेसाक सुद्दां दिसता की बाबा हे फुडें रावचे आनी निवडून येवचे. पळय, एखाद्या विधानसभेक समजा एखादो कॅन्डिडेट दिलो, एक 7-8 हजार मतांनी तो एकदां निवडून येता, इतक्या कमी मतान सुद्दां निवडून येता. हांगासर लोकसभेक तो विशय ना. तुमी म्हणटा की आमी दिलो जाल्यार कॅन्डिडेट आमचो जिखून येवं शकता. तेवटेन आरजी म्हणटा की आमी कॅन्डिडेट दिलो जाल्यार आमचो जिखून येवं शकता. पूण हें तुमी कित्याक विचार करिना की तुमी दोगूय जर रावले किंवा तुमी असले, आरजी असले, आनी आरजीचेर मुळातूच आरोप जाता की ते मतां डिवायड करपाक आसा म्हणून. फाल्यां तुमी जर मतां डिवायड केली न्ही, तुमकां अशें दिसना परत एकदां आसा तेच कॅन्डिडेट, आसा त्याच सरकाराचे लोक परत निवडून येतले. एक्झॅक्टली. द थिंग इज वॉट तुमी जें कितें म्हणा तें 1000% करेक्ट. सारके पॉयंटार आयल्या तुमी. आमचें मत तेंच आसा. आरजीक जे आतां लोक जे ट्रोल करता की आरजी इज अ बी टीम ऑफ बीजेपी म्हणून न्ही, तांच्यांनी खऱ्या अर्थान आज गोंयकारांक प्रूफ करपाची गरज आसा की आय एम नॉट बी टीम. आमी बीजेपीची बी टीम न्ही, प्रूफ करपाची गरज आसा. आनी तांच्यांनी म्हणपाची कितें खबर आसा, चल वॉट एवर इट इज, आय एम देअर विथ द एक्टिविस्ट. आपूण खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी म्हणजे ह्या पार्टीन त्या पार्टीन वचना, आपूण एक्टिविस्टां बरोबर आसा. आनी ताणें अशें धरवचें दोनूय सायडीचे कॅन्डिडेट ताणें विथड्रॉ करचे आनी तांकां कॅन्डिडेट फायल करचे न्हय. आनी ताणें दाखोवन दिवचें की म्हजो एकमेव हेतू आसा बीजेपीक हरोवपाचो, बीजेपीक पावरांच्यान डिसमेंटल करपाची. हें जर तागेलो हेतू आसा जाल्यार ताणें कॅन्डिडेट फायल करचो न्ही. फाल्यां तूं अशेंय म्हणटला की तुमगेले आतां सिवील सोसायटी घालूंक सोदता, तुमी कितें बीजेपीक हें करूंक सोदता, अशें तुगेलें मत जावं शकता. आमचें मत अशें आसा की कॅन्डिडेट जो आसचो पळय तो विनेबल कॅन्डिडेट आसचो. तो बेटर टायमपासाक मतां डिवायड करपाक कॅन्डिडेट आसचो न्हय. फाल्यां जर म्हळें की आरे अमूक कॅन्डिडेट तुमी सजेस्ट केलो,
जिखपाक जाय न्ही, बेटो घालपाक जाय म्हणून घातलो आनी ते सगळे सत्यानाश करूं तशें जावं नये. सो आमचें मत अशें आसा की मनोज परबान सांगचें की तुमी जे म्हाका आज ट्रोल करता, हांव हें प्रूफ करून दाखयतां की आय एम नॉट द बी टीम ऑफ BJP आनी म्हगेले दोनूय कॅन्डिडेट आपूण फाटीं घेता आनी आपूण जो आज आसा पळय तो इंडिया अलायन्सा बरोबर आसा. ना पण मनोज परब सांगता न्ही, आपण ॲक्च्युली आपण इंडिया अलायन्सा बरोबरच आसा आनी आपले दोनूय जर समजा कॅन्डिडेट निवडून आयले जाल्यार आपूण इंडिया अलायन्सा बरोबर वयतलो म्हणटा पळय तें मागीर कितें? एक गजाल कशें आसा न्ही बाब, आमी राजकारण हांवें क्लोजली तर राजकारण आय हॅव सीन फॉर लास्ट 26-28 years. आय हॅव जॉयन वन पॉलिटिकल पार्टी 1996 म्हणजे तो काळ पळयात. आमी आतां जितलो काळ पळयला आमकां थोडीफार समज आसा राजकारणाची. आतां ही जेन्ना राजकारणाची समज आसा पळय तातूंत आमकां कोण बरो कोण वायट हें समजता. आनी दुसरी गजाल, हो मनीस जिखपाक आयला काय जिखोवपाक आयला काय हो डिविजन करपाक आयला काय एकात्मता करपाक आयला हें लोकांक सगळें समजता. कोणी सांगपाची गरज ना. फक्त तुमी उलयले म्हणून लोकांक समजतले अशातलो प्रकार ना. आमकां पूर्ण त्या दिसता की तूं एक स्टँडाचेर राव, तूं निवडून आयल्या नंतर इंडिया बरोबर रावतलो म्हणटा न्हय. एक काम कर, तूं ह्या लोकसभेक सद्या डिसायड कर की आपूण इंडिया अलायन्सा बरोबर आसा आनी इंडिया अलायन्सा बरोबर उबो रावतलो. फुडले विधानसभेचे इलेक्शन येतले पळय, इंडिया अलायन्सूच तुका काही सीट्स दितले की बाबा तूं आमच्या बरोबर आशिल्लो, आमी सीट शेअरिंग करया आनी तूंय निवडून जाल्यार आमी सगळे वांगडा निवडून येवया म्हणून. लोकसभेक शाणपणां करून वचूं नाका. कितें आसा न्हय, पांय पळोवन हातरून घालचें हें मातशें ताणें समजून घेवपाची गरज आसा. आतां परत एकदां आमी मातशें स्मार्ट सिटी कडेन या. स्मार्ट सिटीचो विशय आसा पळय तो खूब गंभीर आसा. कित्याक लागून आमी हो विशय गंभीर म्हणटा तेजें कारण आसा. एक कारण म्हटल्यार कितें तर आतां पळयात वदळ म्हटल्या त्या प्रमाणे अवघे 2 म्हयने आसा खंयचे पावस येवपाक. आनी पावसान हें जर काम जालें ना सारकें जाल्यार एक गजाल जावंक शकता की स्मार्ट सिटी जे आमी पळयता पळय स्मार्ट सिटी म्हणून तकले ते पणजी पूर्ण राजधानीचें शहर मॅस जावंक शकता. अशा टायमार तुमी तुमचें आंदोलन आहा पळय ते सरकाराचे दोळे उगडपाक लागून आनी बेगीन काम करा आनी बरें काम करा हें सांगपाक लागून तुमचो कितें तरी प्लॅनिंग आसा? अवश्य आसा. आमी आतां काही गोष्टी जस्ट 8 days बिफोर आमी काही डिस्कशनां केले स्मार्ट सिटी संदर्भात. तातूंत प्रामुख्यान एक विशय जो आसा जो हांव तुमच्या माध्यमांच्यान लोकांकूय कळोवपाक सोदता तो म्हळ्यार पणजेकारांक सगळ्यान थ्रेट कोणाचो आसा न्हय जाल्यार सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक जे कनेक्शन आसा कळ्ळें न्ही सिवेजीचें ताजे मातशे इश्यूज येतले निर्माण जातले हें आमकां एक फियर आसा. आनी हांव तनोज येडवलपालकर म्हणून सांगता. कित्याक फियर आसा न्ही, एक म्हळ्यार पयलीच गजाल तुमकां सांगता की तें काम केलां पळय ते कशा स्टँडर्डाचें आसा हें कोणीच व्हेरीफाय करूंक ना आनी आमकां सगळ्यांक दिसता की तें सब स्टँडर्डाचें जालां. सिवेज हो विशय इतलो व्हडलो आसा न्हू तो कोणीच लक्षान घेवना. लोकांक फक्त दिसता ताणें खणला थंय. लोकांक दिसता थंयसर खड्डे पडल्यात ते पॉटहोल्स निर्माण जाल्या रस्ते पेड्यार जाले इतलें दिसता. पण सिवेजीचो विशय जो आसा पळय ह्या विशयाचेर हांव तरी खूब गांभिर्यान पळयतां आनी अशा पद्दतीन हांवें काही गोष्टी प्लॅन म्हणजे स्टडी केल्ल्यो आसा. तातूंत म्हाका दिसता की सरकार स्वता लोकांक त्रासान घालतलो आनी जळीमळी जेन्ना पावस येतलो उदकूय पडटलें प्लस घाणीचें वातावरण आसतलें रोगराई वाडटली. म्हणजे सिवेज आनी ड्रेनेज ही सिस्टम जी पणजेन आसा पळय ती खंय तरी डॅमेज जावंक शकता. अशा पद्दतीन काम जावंक शकता न्ही जाल्लें आसा. हांवें फोटोय काडून दवरिल्ले आसा. कारण कितें खबर आहा हांव सरळ सांगता तो संजीत रॉड्रिग्स आसा पळय तो आपल्या जिवाक कोण समजता खबर आहा खूब हें समजता कोण तो व्हडलो चाणक्य समजता तो. ताका हांव सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांच्यान ते तूं आपल्या जिवाक जर चाणक्य समजता पळय ते समजपाचें बंद कर. गोंयकार खूब हुशार आसात तांकां पिश्यान काडूं नाका आनी दोळे मोट्टे करून लोकांक जर तूं पळयता पळय तें पळोवपाचें बंद कर. खऱ्या अर्थान कामाचेर लक्ष दी आनी तें काम पूर्णत्वान सारकें पूर्ण करून हाड. पण काम खंयच्या खंय आबड धबड करूं नाका. पणजेची जर वाट लागली न्हय जाल्यार तुजी वाट लावपाक आमी फाटीं फुडें आसचे ना. हांव तरी म्हज्या सायडीच्यान सांगता आय एम व्हेरी मच अटॅच्ड टू माय पेंजीम. पणजेची जर वाट लागली न्हय हाका हांव कसोच सोडचो ना. हागेले खूब म्हजे कडेन आसा काडून दवरलेलें आसा हांवें. आतां एक गोश्ट आसा पणजेन संजीत रॉड्रिग्सचो ऑफिसर जालो गव्हर्मेंटाच्या बाबतींत
आता म्हाका एक सांगा, तुमचो आमदार आसा थंयसर पणजेन आनी तो स्पेशली पणजेन येयला पणजे सारकी करूच्याक, मागीर तेजें हें कितें हांगासर? हांव विनाकारण हांव तुमकां एक गजाल सांगता. हांव अशें म्हणना की तो बरो आनी वायट अशातलो प्रकार ना. निदर आय एम ब्लेमिंग हिम. एक म्हळ्यार हांव तुमकां सांगता की स्वता PWD खबर ना कितें करपाक जाय तें, कारण सगळें प्लॅनिंग आनी एक्झिक्युशन करता तें सेंट्रल गव्हर्मेंट. सेंट्रल गव्हर्मेंटान नेमला कोणाक? संजीत रॉड्रिगाक नेमला, कळ्ळें न्ही. ताजी जबाबदारी ही सपोज टू टेक, म्हणजे आन्सरेबल संजीत रॉड्रिगस, आन्सरेबल तो. ताणें प्रत्येक गोष्ट लक्षात घेवपाक जाय आशिल्ली, लक्षात दवरा. एक म्हळ्यार वॉटर पायपलायन, ताकाच तेकून तुगेले जर गॅस पायपलायन जाल्यार आनी सिवेज उदकाक म्हाका सांगा की सिवेज पायपलायन ही वचूं शकता पॅरलली, इधर दीस सायड ऑर दॅट सायड, बरोबर न्ही. इलेक्ट्रिसिटीची हे केबल्स उदकाक तेकून वचूं शकता? वचूं शकना. देर इज समथिंग कॉल्ड सेफ्टी. थंय रेव, केपिंग, केसिंग हे सगळें व्यवस्थित करून बांदचें पडटा. हांच्यांनी कितें कितें केलां पळय तितलो हिशोब तनोज अडवलपालकरान दवरला. आनी लोक, हांव कित्याक वचून बोवाळ मारूंक ना, सुरवात हांवेंच केल्ली. हांव मातसो शांत रावला. कित्याक खबर आसा, तांकां दिसता हे पिशे येतात, बोवाळ मारतात आनी टायम वेस्ट करता. हांकां फक्त मिडिया हायप जाय म्हणून बोवाळ मारता. ना, हांव तुका पणजे खातीर न्हय, तुका फोन घालतलो. हांव शुअर घालतलो ताका फोनान. हांव पणजी जर म्हजी खंयची जर वेळ खंयच्या खंय जर जाली न्हू, हांव आमदाराक सोडचो ना, मेयराक सोडचो ना, आनी तुगेलो तो कोण संजीत रॉड्रिगस कोर्सच सोडचो ना. यू टेक इट फ्रॉम मी. म्हाका जिवंत मारल्यार सुद्दां चलता. आनी म्हाका आयकूंक गेल्या खंय ताका मारपाचें प्लान मार आनी उडय, पूण तुका सोडचो ना पणजे खातीर हांव. एक गजाल आसा आनी एक, दर पावसाळ्यान पणजी बुडटा. एक्झॅक्टली बरोबर. हो इश्यू आसा पळय तो कितक्याशा वर्सां पयलींचो आसा. मळ्यान तर बऱ्या प्रमाणात उदक भरता. हे दर वर्स जाता. तेजेर सोल्युशन काडप सरकाराक शक्य जावंक ना, किंवा पणजे ते CCPकूय शक्य जावंक ना, कोणाकूच शक्य जावंक ना. पूण आतां समजा स्मार्ट सिटीचे जे मॅस जालां पळय तितूनसून जर नवे प्रकरणां निर्माण जाली जाल्यार पणजेकारांचें कितें मागीर जातलें निर्माण? हांव तुमकां मुद्दम सांगता. ज्यो काही ड्रेनेजी पोर्तुगीज टायमार आशिल्ल्यो पळय पणजेच्यो, त्यो म्हाका दिसता जेन्ना शुभम चोडणकर जेन्ना मेयर आशिल्लो पळय, ताणें कॅटेगरी इल्ल्यो त्यो ओपन केल्यो आनी क्लीन केल्यो. क्रेडीट गोज टू हिम. ताज्या नंतर कितें आसा न्हू, देर इज कॉल्ड एक सिस्टम आसा. जर खंयची ड्रेनेज जाली पळय ती एका जाग्यार वचून ओपन जावन तो ड्रेनेज क्लीन जावपाक जाय, कळ्ळें न्ही. हांव म्हणटा आमचे सारके जे पिशे आसा पळय तांचे तांकां आपोवन घेया. आमी येवपाक रेडी आहा, तुमच्या म्हऱ्यान बसता, आनी आमची जी मातशी पिश्याची बुद्धी आसा पळय ती मातशी वापरा आनी पळया पणजे क्लॉक जाता काय ना ती. आय एम टेलिंग यू, इनवायट मी. त्यांच्या कडेन आतां टेक्निकल टीम ना, पाड घालून तांगेले वेळ टेक्निकल टीमिंग. जर तशें जर आशिल्लें सायबा, टेक्निकल टीम हॅज टू डू वॉट? दे हॅव टू प्लॅन प्रॉपरली. पयलींची जी सिस्टम आशिल्ली न्ही ताकाच धरून काही गोष्टी इम्प्रुवमेंट करूं येता आशिल्ल्यो, त्यो इम्प्रुवमेंट करूंक ना. म्हजें म्हणणें तेंच, दे हॅव नॉट इम्प्रुवड एनिथींग. सेकंड थिंग, मुद्दम पळया, ड्रेनेज जी आसूं जाय पळय आतां, तूं हांगासर खणटा, हांगासर ड्रेनेज बांदच्या खातीर, हांगा उदक मारलें म्हणून तूं कितें करता, उदक आयलें म्हणून कितें करता, तूं दुसऱ्या जाग्यार वचून हें करता. म्हाका इतलेंच सांगा, बिफोर तूं खणच्या पयलीं तुका खबरूच नाशिल्लें की हांगा ड्रेनेज बांदूं शकना म्हणून. म्हणजे टेस्टिंग बिस्टिंग कांयच टेस्टिंग बिस्टिंग करप ना तुगेलें. हां, इनडिस्ट्रक्टिव्ह टेस्ट म्हणून काही प्रकार असता, एक प्रकार असता. दे वॉज सपोज टू डू दॅट अँड दे हॅव नॉट डन इट. एक कशें आसा न्ही की अनएक्सपिरियन्स मनीस, ताका तुवें सांगलें न्ही हो तो बॉल व्हरून न्हय वयर दवर म्हणून, तो कितें करतलो खबर आहा? ते वयलें सकयल उडयतलो आनी स्वताचे तकले फोडून घेतलो. तो तशातलो प्रकार पणजेन जाला. तो बॉल दवरून गेला पळय. स्मार्ट सिटी हो प्रकार मिसमॅनेजमेंटाचो प्रकार आसा. आता दुसरो एक विशय आसा, म्हाका एक सांगात, थंय सादारणपणे आतां अशें सांगलें वयता, फाटल्या दिसांनी कावन्सिलर उदय मडकयकारान सुद्दां सांगलें की हांगासर 900 कोटी रुपया खर्च केला म्हणटा तो. मागीर 900 कोटी रुपया जर खर्च केला जाल्यार दिसता खंय ते पणजेन की 900 कोटींचें काम आसा अशें खंय तरी दिसता. देवाक खबर कशें म्हणटलो आज हांव, कित्याक खबर आसा न्हू, म्हाका दिसता ते 900 कोटी तांच्यांनी एक तर न्ही हे सगळे पयलींच्या टायमार कितें आशिल्लें धन आसा पळय तें बुडकुल्यान बुडोवन मातयेन घालताले. हांच्यांनी आज हे भितरल्या भितर मातयेन कितें केलां पळय, हे बुडकुले कसले पुरले ते म्हाका खबर ना. हे आतां बुडकुले मातयेन करूंक येवंक ना, कारण सिस्टम आतां ना. आतां कशें आसा न्हू की
की हांव तुमकां तेंच सांगता 900 कोटी जर खऱ्या अर्थान जर मोडला न्हू हांव तुमकां सांगता न्ही जो कोण व्हॅल्युअर आसा एस्टिमेट कॉस्टिंग करता पळय ताका आपया आनी ताका सांग प्रायवेट असो तांचो मनीस न्हय तो तांचो मनीस उलया म्हणटलो चड खर्च जालो कोण तरी असो व्यक्ती हाडा जो एस्टिमेट कॉस्टिंग काडूं शकता आनी ताका विचारपाची गरज आसा की वेदर 900 crores आर स्पेंट ऑर नो सी स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट कितल्याचो आशिल्लो 1000 कोटीचो सायबा 1000 कोटीचो त्याच्या वयर पावला आता 1700 कोटी पर्यंत गेला अशें कितें तरी म्हणटा लिसन टू मी वेन सेंट्रल गव्हर्मेंट डिक्लेअर्ड तांच्यांनी म्हणिल्लें कितें की अर्दे पयशे स्टेटीचे अर्दे पयशे सेंट्रलाचे बजेट आशिल्लो समजा 1000 कोटी 1000 कोटी जर 900 जर अजून तूं तेंतलो जाल्यार तुजे कडेन उरल्या कितले 100 कोटी 100 कोटीन म्हाका सांग खूब गोश्टी आतां करपाच्यो आसा हांव तुमकां सांगता स्मार्ट सिटी म्हळ्यार कितें बसी स्मार्ट आसूं जाय म्हणजे त्यो कश्यो इलेक्ट्रीक बसी आतां त्योच इलेक्ट्रीक बसी कदंबान वापरल्या हायवेक जाल्यार हांव नकळो आं त्यो सिटीन वापरपाच्यो आशिल्ल्यो त्यो हे हाजेर म्हाका आतां डावट येवपाक लागला पॉयंट 1 दुसरी गजाल तुगेले रस्ते सुरळीत जाय पेडेस्ट्रियन चलता पळय तांकांय वेवस्थीत तूं फुटपाथ जाय रस्ते जाय तिसरी गजाल सुशोभीकरण जाय सगळें सुशोभीकरण आतां सायडीक दवरया तिसरी गजाल हँडिकॅप आसा पळय तांच्या खातीर कितें केलां तुमी खंय कितें प्रोविजन केला स्मार्ट सिटी न्हय हे स्मार्टनस सगळें येवंक जाय आशिल्लें ते हँडिकॅपा खातीर कितें केलें तुमी हँडिकॅप लोकां खातीर तांकां थंय स्पेशल ट्रॅक कित्याक करूं चलपाक तांगेली ती जें धुकलता पळय कार्टी ताज्या खातीर कितें प्रोविजन केलां हें करूंक ना सुशोभीकरण येस झाडां लावपाक थंयसर त्या पद्दतीची माती हें तें सगळें जाय आनी 5वी गजाल वायफाय एंड CCTV कॅमेरा सर्वेलन्स आतां म्हाका सांगा हे सिटीन सगळ्यात पयलीं कितें लागू जाय आशिल्लें तें कॅमेरा हाज्या पयलीं 200 कॅमेरा लायले न्ही तुमी खंयचे 200 सायबा म्हाका तूं 100 कॅमेरा दाखय हांव येता तेजेर कोट्यांनी रुपया खर्च केला न्ही आतां सारको आयलो सायबा तूं तांच्यांनी जर 200 कोटी जर कॅमेरा लायल्या जाल्यार हिशोब लावन आमकां खंय खंय कॅमेरा लायल्या ते कोणी ते सांगचे किंवा संजीत रॉड्रिगन सांगचे की 200 कॅमेरा आपूण लायल्या आनी तागेलो कॉस्ट अमूक आयला हो सांगचो हांव हे कॉस्टा वयल्यान मातसो हांगा येता पयलीं कित्याक लावंक जाय आशिल्ले कॅमेरा जाल्यार एक म्हळ्यार लोकांची सेफ्टी दॅट इज कॉल्ड लॉस प्रिव्हेन्शन हांव परत परत सांगता आमकां इम्पॉर्टंट कोण पणजेन हे रस्ते इम्पॉर्टंट न्हय तर लोक इम्पॉर्टंट जो पणजेन रावता तो तांच्यांनी पणजे घडयल्या आज कॉन्ट्रॅक्टर आपल्या पद्दतीन जी मनमानी करता पळय ती चलची ना दुसरी गजाल धूळ जी जाता पळय ती धूळ अशा पद्दतीन जाल्या यू डोंट हॅव व्हॅक्यूम क्लिनर ना रे तुमचे कडेन एक मशीन हाडिल्लें मरे तांच्यांनी 10 वर्सां पयलीं येदे व्हडले पायप तागेले आनी सगळी माती ओडून घेताले ते मशीन CCPन खंय घालें उदकान उडयले व्हॉट आय मीन टू से ब्रिंग सच कायंड ऑफ मशिनरीज जातून डस्ट जावचो ना दुसरी गजाल झाडां जी सायडीक आशिल्ली पळय धाकटी धाकटी झाडां ती मेली ताका उदक कोण घालतलो ते उदक कोणी घालप लोक आपापल्या पद्दतीन आतां पणजेन जितले जाणटे लोक रावता पळय ते आनीक 10 वर्सां जगपाचे आशिल्ले पळय हांच्यांनी ह्या स्मार्ट सिटीन धूळ खावन आनी कितें आवाज करून नॉयज पोल्युशन करून न्ही तांगेले लायफ 3 वर्सां कमी केले म्हणजे एकूणच स्मार्ट सिटी म्हणून पणजेक लागून हाडली पळय ते वरदान न्हू जाल्यार तो तुमकां लागून शाप ठरलो आनी स्मार्ट कोण राजकारणी ब्युरोक्रेट आर द स्मार्ट आणि ताज्यावर पयलो कॉन्ट्रॅक्टर पावरफुल हे तिगूय जाण स्मार्ट जावन हांच्यांनी स्मार्ट बॉल्सां भरली पण आमी आतां एकूच म्हणुया कितें म्हणू की हे सगळें कितें जालें तें बरें आहा सगळें मॅस करून उडयलें तें बरें आसा पूण आतां तरी योग्य पद्दतीन हे स्मार्ट सिटीचें काम हेंच्यांनी करचें लोकांक बेगिनांतले बेगीन लोकांक हे कटकटीनसून कुशीक काडचें आनी लोकांक बरी स्मार्ट सिटी दिवची पणजेकारांक बरें जीवन दिवचें कारण कितें तर पणजी हें राजधानीचें शहर येस गोंयचें राजधानीचें शहर आनी तें त्या पद्दतीन आसूंक जाय आनी त्या पद्दतीच्यो सुविधा कोणाक मेळोंक जाय पणजेकारांक मेळोंक जाय आनी गोंयांक अभिमान दिसपा सारकी स्मार्ट सिटी थंयसर जावंक जाय स्मार्ट सिटी जावपाक जाय बरी जावनी आनी देवा कडेन इतलेंच मागता जो पर्यंत देवा स्मार्ट सिटी हें काम चालू आसा तो पर्यंत तरी आमच्या गोंयकारांक जितले पणजेकार रावता पणजेकारांक सांबाळ म्हाजे महालक्ष्मी म्हाजे माते सरकारा कडेन हांव मागूं शकना पण महालक्ष्मी कडेन अवश्य मागूं शकता की म्हाज्या पणजेकारांक सांबाळ इतलेंच म्हणू शकता तनोज बाब तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो स्मार्ट सिटी बद्दल म्हायती दिली बाकीच्यो सगळ्यो एक्टिविटीज आहा त्याच्या बद्दल म्हायती दिली राजकारणा बद्दल म्हायती दिली एकंदरीत सगळ्या विशयाचेर तुमी आयले तुमचे आमी हांगासर आभार व्यक्त करता आनी धन्यवाद म्हणटा धन्यवाद